ಕೃಷ್ಣಾಯ ವಾಸುದೇವಾಯ ಹರಯೇ ಪರಮಾತ್ಮನೆ ಪ್ರಣತಕ್ಲೇಶನಾಶಾಯ ಗೋವಿಂದಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ಗೋವರ್ಧನಧರಂ ವಂದೇ ಗೋಪಾಲಂ ಗೋಪರೂಪಿಣಂ ಗೋಕುಲೋತ್ಸವಮೀಶಾನಂ ಗೋವಿಂದಂ ಗೋಪಿಕಾಪ್ರಿಯಂ. ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿ ಓಂ. हे पुरुषोत्तम मासाचे सुसंदर्भ अंतू आम्ही पुरुषोत्तम महात्म्य चिंतन करताची येतसची तंतु ही मुख्य दावन घेऊन हे पुरुषोत्तम मास अंतू नित्य निरंतर आम्ही कसने एक आराधन कोरका आचरण कोरका म्हणून सांगून ते संदर्भाचे पडेला. तंतु ही त्या दिवसू आम्ही अपूप दान दिवतसले एक संदर्भ अंतू हे अधिक मास संदर्भ अंतू आम्ही कितले एक देवता आराधना कंची देवाल रूपचिंतन कोरका म्हणून सांगून घेऊन आम्ही चिंतन केलेले. अशी नित्य निरंतर आम्ही देवाक एक नमस्कार करताना शेपुरो अथवा खंयचेय एक दीप लायताना शेपुरो एक श्लोक आम्ही नित्य निरंतर संकाके अधिक मास अंतू म्हणजे 33 महिनेक एक पडे उत्तसले एक हे मास म्हणताना हे 33 देवालय नाम आम्ही संका म्हणून सांगून ते खंयचे म्हणून सांगल्यारी विष्णुं जिष्णुं महाविष्णुं हरिं कृष्णमधोक्षजं केशवं माधवं रामं अच्युतं पुरुषोत्तमं गोविंदं वामनं श्रीशं श्रीकंठं विश्वसाक्षिणं नारायणं मधुरिपं अनिरुद्धं त्रिविक्रमं वासुदेवं जगद्योनिमनन्तं शेषशायनं संकर्षणं च प्रद्युम्नं दैत्यारिं विश्वतोमुखं जनार्दनं धरावासं दामोदरमघार्दनं श्रीपतिंच त्रयस्त्रिंशत् उद्दिश्य प्रतिनामभिः. अशी हे 33 देवालय नाम आम्ही उच्चार करूका म्हणून सांगून अनेक कडेन हे नाम आम्ही सांगताची 33 नमस्कार घालचे शेपुरो जाल्यार एक संप्रदाय आसता अथवा 33 दिवो जाल्यारीची देवार सन्निधानांत लावचे म्हूण आसता अथवा एक दिवो जाल्यारी अड्डा ते लायतना हे एक नाव आम्ही ते चतुर्थ्यंत जावन घेवन सांगचेत आसले. विष्णवे नमः, जिष्णवे नमः, महाविष्णवे नमः अशी आम्ही सांगून घेवन लायल्यारी हे एक अधिक मासांत एक विशेष म्हणून सांगल्यारी हे 33 नाव म्हणून सांगिलस ते देवालय आम्ही रूप चिंतन केला म्हणके जत्ता म्हणून सांगून तंतुय हे सर्व आम्ही कोण घेवन अधिक मासाचे महात्म्य आम्ही श्रवण कोरका म्हणून सांगून घेवन म्हणतात. ते श्रवण करतना तंतु आम्ही कालचे दिवस पर्यंत पुष्करावर्तक म्हणून सांगितले असले एक देशाचे राय जावन आशिल्लो दसलो दृढधर्म ते दृढधर्माक एक चिंताक्रांत जावन आशिल्ले असले वृत्तांत आम्ही पळयले. तशीची ते दृढधर्म रायाले वृत्तांत आम्ही पळयताची थंय तेगेले ते चिंता दूर कोरका म्हणून सांगून घेवन ते आयिल्ले तसले वाल्मिकी आमकां रामायण अनुग्रह केलेले तसल ते वाल्मिकी ऋषी येवन घेवन पाविले. तांणी आयिल्ले तेन्ना तांकां दिलेले तसले सत्कारू हे आमी सर्व कालचे दिवसतानाक चिंतन केलें. तशी तेगेले ते चिंत दूर कोरका म्हणून सांगून घेवन आयिल्ले तसले तांणी एक क्षण मात्राक एक तांणी चिंतन करताचे चिंतन करून घेवन तांगेले कस्सनी एक प्राग जन्म आसा ताजे विचार अंदरीची सांगचेक आरंभ करता ती तेन्ना तांणी सांगचेक आरंभ करता कसने म्हणून सांगल्यारी पुरा जन्मनी राजेंद्र भवान द्रविड देशजः विजक कश्चित सुधेवाख्य स्ताम्रपर्णी तटे वसन म्हणताना ते दृढधर्मरायाक तांणी सांगतासाची कसने म्हणून सांगल्यारी तूं फुडले जन्मान तुका येयसलो म्हणून सांगल्यारी ताम्रपर्णी म्हणून सांगिल्ले एक न्हंय आसा ताजे तटांत आशिल्ले तसले द्रविड देश म्हणून सांगून म्हणटा ती ते देशाचे एक राय जावन आशिल्लो तूं थंय तुगेलें नांव कसने म्हणून सांगल्यारी सुदेव शर्मा म्हणून सुदेव म्हणून सांगून तुगेलें नांव तूं कशें आशिल्लो म्हणून सांगल्यारी धार्मीक धर्मयुक्त जावन घेवन मुख्य जावन घेवन रायाल भितर आसता जाल्यार अत्यंत व्हड गूण कसन म्हणल्यारी धर्म आमी रक्षण करता आसले धर्मारी चलचीत आसले कसलेक म्हणून सांगल्यारी यथा राजा तथा प्रजा म्हणून सांगून म्हणटना खंयचे रितीर राय आसताच की तांगेल म्हणकेची तांकां अनुसार कोण घेवन अनुसरण कोण घेवन आसतलेची सर्व प्रजावर्ग म्हणटना तशी ते एक धार्मीक जावन घेवन तूं आशिल्लो सत्यवादी सत्य जावन आशिल्लो तसले विचार सत्याक सोडून घेवन खंयचे रितीर आसना आशिल्लो तूं तशीची यथा लाभेन तोषवान मेळ्ळल तसले कसन की ते लाभा दुखून घेवन
तुष्टी म्हळ्यार संतोष पावत तसले तेंची यदृच्छा लाभ म्हणून म्हणटात म्हणून केदनाकी आमकां दरीची सर्व जनांक दावक दरल हें आमकां कसन की एक देवाल अनुग्रहान ಸ್ವಲ್ಪ मेळचें पुरो मेळ्ळल हंत आमी कसन एक तृप्ती भोगता पळया तेंची ते अत्यंत व्हड गुण म्हूण तशी तो आसिल की तशीची वेदाध्ययन संपन्नो विष्णुभक्तिपरायण वेदाध्ययन करतसिलो वेदाध्ययन संपन्न जावन आशिल्लो दसल तूं तशीची केदनाकी विष्णुले भक्तिपरायण जावन आशिल्लो दसल तूं केदनाकी एक याग इत्यादी पुरा करचे अग्निहोत्रादी यागनी पुरा तूं कोरून घेवन ते देवाक संतुष्टी केलेलो दसले तशी केदनाकय एक ते संतोष करतसलो तेगेले भार्या म्हळ्यार बायल कोण म्हूण सांगल्यारी गौतमी इति सुविख्यात गौतमस्य सुता शुभा गौतम ऋषीले धूव जावन आशिल्ली दसले गौतमीची तुगेले बायल जावन आशिल्ली ती कशी आशिल्ली म्हूण सांगल्यारी पतीं पर्यचरत प्रेमणा भवानी भवं प्रभुं खंयचे रितीरी भवानी म्हूण म्हणटात भवानी म्हळ्यार पार्वती पार्वती खंयचे रितीरी एक ते अत्यंत प्रीतियुक्त जावन घेवन ते परमेश्वर उट्ट आशिल्ली की त्या रितीरी एक अत्यंत प्रेमयुक्त जावन घेवन आशिल्ली दसल तुगेल बायल कशी आशिल्ली तशी म्हूण सांगल्यारी गृहमेव मिधौ तस्य वर्तमानस्य धर्मतः व्यतीतस्तु महान कालः प्रापासो संततिं नहि अशी प्रति दिवस म्हण केची एक देवाले एक आराधन करचें पुरो एक ग्रहकृत्यांदरीची विशेष जावन धर्मार चलतशें पुरो अशी प्रत्येक जावन देव आसल्यार समेत संतती म्हूण सांगिल्लें दसलें नाशिल्लें तशी कसन दत्ता म्हूण सांगल्यारी एक दिवस नुताची बैसून आशिल्ली की नुता बैसून आशिल्ली तेन्ना त्या वेळार तागेले मना भितर आयिल्लो दसर विचारो बायले लागी सांगचेक एक आरंभ करतगे कसले म्हूण सांगल्यारी भारी एक मना भितर म्हाका दुख्ख दत्तस कसले म्हूण सांगल्यारी अयि सुंदरी संसारे सुखम नास्ति सुतात् परम लोकांतर सुखम पुण्यम तपोदान समुद्भवम कसने म्हूण सांगल्यारी हें एक गृहस्थाश्रमांतू प्रत्येक आमकां सुख मेळचें पुरो जाल्यार एक आमकां पुत्र प्राप्ती म्हूण सांगिल्लें आसलें जाल्यार तेन्ना कसनी एक सुख मेळटा ताजे भशेन एवढी एक सुख ना म्हूण सांगून पळोवेत तशीची दान तपस्सू ताजे प्रत्येक दुखून घेवन आमकां पुण्य परलोक इत्यादी पुरा प्राप्त जावचेची तशी केदनाक एक तितली मेळटा जाल्यार समेत संतती शुद्धवंशाही परत्रेह च शर्मणे तमप्राप्य वरम पुत्रम जीवितम मम निष्फलम एक संतती म्हूण सांगिल्लें दसलें केदनाकय आमकां दावका कसले म्हळ्यार शुद्ध वंशांतू उत्पन्न जालेली दसली एक संतती केदनाकय ह्या लोकांतू आमकां आशिल्लें तेन्ना सुख दिवचें कारण जाता न्याय न्हयता परलोका समेत चमकल तेन्ना सुख दिवचें कारण जाता आसलें तें एक संतती तें ना म्हूण जाल्यार म्हगेलें जीवन व्यर्थ जावन घेवन गेल्लें तसल तें एक संतती म्हाका ना म्हूण सांगून घेवन म्हगेलें जीवन व्यर्थ जाल्लें म्हूण सांगून तागेले बायले लेगी तो अत्यंत बेजारार सांगचें आरंभ करता तशीच मना भितर आनिकय ताका खेद येवचें आरंभ जावन घेवन म्हणटा नलालितो मया पुत्रो वेदार्थो न प्रबोधितः हांव म्हगेले चेडूवांक लालन करका आशिल्लें पुत्ताक लालन करचें हांव करनी तशें वेदार्थ हांव ताका शिकोवका आशिल्लें शिकेन म्हळ्यार चेडू नाची नोद्वहश्च कृतस्तस्य वृथा जन्म गतं मम तशी मुखारसून ताका योग्य कुला दुखून घेवन ताका एक विवाह करून घेवन त्या वेळार ताका दावका जालें कन्यादान स्वीकार करचें म्हळ्यार ताका एक विवाह करका तेवें हांव करनी देखून घेवन म्हगेले जन्म व्यर्थ जावन घेवन गेल्लो नवें म्हूण सांगून घेवन म्हणटा तशी आसतना सद्यो मी मृत्युरेव आस्तू इतलें पुरो जालें तेन्ना म्हगेले मनायत तरी कसन येता म्हळ्यार म्हाका कुडलेची मरण आयल्यारी अडना तशें म्हणटना म्हाका हें आयुश्य म्हूण सांगिल्लें समेत प्रिय जावन घेवन ना असल ते एक विचार आयकून घेवन ते तागेले बायलेक गौतमीक अनेक रितीरी दुख्ख येवचेक आरंभ जातकीर तशी ती कसन करता म्हूण सर तीच मना भितर एक धैर्य घेतकीर घेवन घेवन तागेले म्हणतकीर तुमी तशी पर उल्लोचनज ती केदनाक कशी म्हळ्यार प्रिय वाक्य विशारदा तिका वर्णन करतना म्हणटात केदनाक प्रिय जावन आशिल्लें दसलें उल्लोचन ती एक तत्पर जावन आशिल्लें दसली तशें आसतना असल ते एक तुमी उल्लोचेक आरंभ करूं नाकाची मामा प्राणेश्वर ब्रूहि तुच्छ वाक्यानि सांप्रतं भवद्विदा भागवता नैम मुह्यन्ति सूरयः आसतना तुमी केदनाकय असले विचारांनी पर उल्लोचनज कसले म्हूण सांगल्यारी तुमगेले तसले अत्यंत भागवत म्हूण भगवंताले एक अनुनित्य जावन घेवन आराधन केलेलें दसलें भगवत प्रसाद स्वीकार केलेलें दसलें तुमगेले एक तोंड दुखून घेवन मूर्ती तसले विचारांनी पर केदनाक येवचें नज
कसले कमळरी सत्यधर्म परोसित्वम जितस्वर्गस्त्वया विभो. तुम्ही केदना की सत्यधर्म परायण जावन घेवन असेल दसले असेल तेदना जितस्वर्ग हंतू तुम्ही स्वर्ग प्राप्ती कोण घेऊन दल्ला. काही तुम्ही एक चेरडू दावन घेऊन चेरडू वाल मुखांतर दावन घेऊन तुमका योग्य दावन असेल लोक मिळका म्हणून तंतु कसं ना चेरडू नादलर समेत तंतु मुखांतर दावन घेऊन तुम्ही कसन स्वर्ग प्राप्ती करत असेल कसन एक विचार असं ते तुम्ही कोरून देऊन दल्ला. तसे असताना कथम पुत्रे सुखाबाप्तिर्ज्ञाती नस्तव सुब्रत म्हणताना चेरडू वादकोन घेऊन एक सुखप्राप्ती दत्ता म्हणून सांगून घेऊन तुम्ही कसं एक हे एक वेळार चिंतन करता ती म्हणून सांगून निमगून घेता ती. तर हीची एक एक दृष्टांत ती सांगून दितस कसन सांगता म्हणून सांगली. चित्रकेतुपुरा ब्रह्मन् पुत्रशोकेन तापितः स नारदेनांगिरसाभ्येत्य संतारितो भवत. एकलो चित्रकेतू म्हणून सांगून एकलो राय आशिल्लो तो पुत्र शोकादकून घेऊन वची संतप्त जावन घेवन आसून घेवन तक्का दुःख म्हणून सांगिल्लें जाल्यार दूर करका म्हणून तरी नारद आनी अंगिरस मुनी येवन घेवन पाविले. म्हणटना तशें आसतना एक पुत्र शोक म्हणून सांगिल्लें कितले कश्ट आसता म्हणून पळया ती. तशीची तथांगराजा दुष्पुत्राद् वेनाद् वनगमनान्निशी तथा ते संतती स्वामिन् दुःखदा च भविष्यति. तशीच अंगराज आशिल्लो तागेले पूतू अत्यंत दुष्ट दावन आशिल्लो आसल तो वेन तागेले दुखून घेवन बहु पीड ताणें सहन करून घेवन करचें जायनाशी तो थंय दुखून घेवन भायर सोन घेवन रातोरात्री तो अरण्याक वचून घेवन पावूल नवे. तशी तथापि तव सत्पुत्र लालसा चेत तपोधन आराधय जगन्नाथम हरिम सर्वार्थदम मुदा. तशीच तुमकां इतले पुराय आयकून जाल्यारीची एक पुत्र दवका म्हूण सांगून घेवन मनान तूं तुमकां दिसता वय म्हूण दरी तुमी इंगड कसनय करचें नाका. आराधय जगन्नाथम जगन्नाथ जगतपती दावन जाल्यार ते परमात्म्याला तुम्ही आराधन करात. ते आराधन केले मात्रान सर्वार्थदम सर्व तुमकां कसन दवका की तो अनुग्रह करता नवे म्हणून म्हणटात. यमराध्य पुरा ब्रह्मन कर्दम पुत्रमाप्तवान. ते देवा आराधन केल्यारी संतती मेळना म्हळ्यार मेळतके कसले काय म्हळ्यार खंयची एक कर्दमान एक देवाला आराधन करून घेवन साक्षात परमात्मोची ती एक पुत्र दावन घेवन जन्म येवन घेवन पावलो पळया. म्हणटना तसल ते एक आमी वृत्तांत जाल्यारीची पळोवेत. म्हणटना सांख्याचारस्तु तम देवम कपिलम योगिनाम वरम अशें आसतना कपिलनामक परमात्मदरीची ते कर्दमल मुखांतर दावन घेवन ताणें एक अवतार घेनिमे. तशी धर्मपत्न्या वचश्चेत्तं श्रुत्वा विप्रशिरोमणिः निश्चित्वैवं तया सार्धं ताम्रपर्णी तटं गतः. अशी बायलेन सांगिल्ले तसले विचार आयकून घेवन ताका सुदैव दाखतरीची मना भितरी वय दिसता. अशें आसून घेवन कसनय आसो आमकां एक चेरडू ना म्हूण सांगिल्ले तसले विचार आसल्यारी अशें पुरो आमी आतां कसन करुया म्हूण सांगल्यारी आमी ताम्रपर्णी तटाक वचून घेवन पावया. थंय पावन घेवन थंय एक आमगेले तपस्सु करचें आरंभ करुया म्हणून भायर सोन वतगे थंय विरजा म्हूण सांगून घेवन एक न्हंय तंतु अत्यंत पुण्यतम दावन आशिल्लो न्हंयतू तो स्नान करतगे. स्नान करून घेवन प्रति दिवस मळमणकेची तो तपस्सु करचेक आरंभ करता. तशी 5 दिवस एक पटी शुष्कपर्ण जलाहार केवल सुक्किल दसल पान तें स्वीकार करचें. तशी केवल उदक मात्र स्वीकार करचें. अशी करतची कितली 1-2 वर्ष न्ही 4 सहस्राणि गतान्येवं तपोनिधेः. अशी 4000 वर्ष पर्यंत तपस्सु करचेक तो आरंभ करतगे. तशी ते केलल मात्रान त्रयो लोकाश्च कंपरे तगल तपप्रभावान करतना तिन्नी लोकदरीची कंपन दवचे आरंभ केलके. अत्यंत उग्र दावन आशिल्ले जाल्यार तपस्सु करचेक ताणें आरंभ केल्ले. त्या वेळारी ताणें एक केलेले जाल्यार तपस्साक संतोष दावन घेवन त्या वेळारी गरुडारी आरूढ जावन घेवन साक्षात श्रीमन्नारायण थंय येवन घेवन पावतके. तसल ते एक नारायणाक पळोवन घेवन वची तागेर कसन दत्ता म्हणून सांगल्यार मना भितरी अत्यंत संतोष दत्तगे. संतोष दावन घेवन अत्यंत हसनमुखी दावन घेवन तसल ते साक्षात गरुडारूढ दावन आशिल्ले जाल्यार परमात्माक पळोवन घेवन ते देवाले सन्निधानांत तूं नमस्कार करता साष्टांग नमस्कार करता. नमस्कार करून घेवन त्या वेळारी देवाले सन्निधानांत तूं एक प्रार्थना करचेक आरंभ करता. ततस्तुष्टावतं देवं श्रीकृष्णं भक्तवत्सलं बद्धांजलिपटो भूत्वा सुदेवो गद्गदाक्षरं. असले 4000 वर्ष पर्यंत केलेले तपप्रभावान करतना कसन की एक तो परमात्म हांगा 5 दिवस मिगे रद्राक आयलसद म्हणटना तसल ते देवाक पळोवन घेवन गदगद अक्षरान करतना
उल्लोचक दरीची येताना कितना काही अत्यंत मना भितर संतोष दरल त्यां समेत कसण्याची उत्तर याना म्हणून म्हणतात तशी उत्तर यानाशी देवल सन्निधानांतू घोर उल्लोचक आरंभ करतगे नमस्ते देवदेवेश त्रैलोक्याभयत प्रभो सर्वेश्वर नमस्तेस्तु त्वामहं शरणं गतः तर परमात्मा तुगल सन्निधानांत शरणागतदावन घेऊन आईलस तुका नमस्कार करता तिन्ही लोकाक भय दूर करतल तू अभय प्रदान करतलो तशस्तना सक्कडांक स्वामी दावन शिल्लर तुवाची तशी तुगल हा शरणागत दावन घेऊन तुगल प्रार्थना करचे पाहि मां परमेशान शरणागत वत्सल जगद्वंद्य नमस्तेस्तु प्रपन्न भयन भंजन जस्तना हे जगद्वंद्य समस्त जगत्य तुका वंदन करता तसल ते एक तुगले सन्निधानांत प्रार्थना केले मात्रान आम्ही कोण पूरा विशेष दावन घेऊन तुगल सन्निधानांतू प्रार्थना करता की तांकां प्रत्येक जनाक देरीची अभय दितल तूब तसले सर्व भय दूर करतलो तुगल सन्निधानांतू प्रार्थना करचे जयस्वरूपम जयदम जयेशम जयकारणम विश्वाधारम विश्वसंस्थम विश्वकारणकारणम म्हणताना समस्त जयस्वरूपय तुवाची जय दिवचेय तुवेची जयाक एक वडयदलरी तुवाची जयाक कारणय तुवाची अशी प्रत्येक हक्का कारणीभूत दावनशील दसलोची तू दावनस विश्वाकच आधारभूत दावनशील तू दावनस तसले विश्व कारण दावनशील तसले तुगले सन्निधानांतू प्रार्थना करता म्हणून अनेक रीतीरी ते देवले सन्निधानांतू प्रार्थना करतस कृष्णं विष्णुं वासुदेवं वंदेहं दीनवत्सलम हे कृष्ण विष्णु वासुदेव तुगल सन्निधानांताव विशेष दांगम प्रार्थना करता कसले क म्हणरी नत्वां ब्रह्मादयो देवा स्तोतुं शक्ता जगत्प्रभो कथं मंदो मनुष्योहम अल्पबुद्धिर्जनार्दन ब्रह्मादि देवते समेत तुगले एक स्तोत्र करचे म्हणून समेत त्यांनी शक्त दावन घेऊन नाच म्हणताना देवाला एक स्तोत्र सांगचे का त्यांनी शक्त ना म्हणून असेल तेदना कथं मंदो मनुष्योहम अत्यंत मंद दावन असेल तसं मनुष्य म्हणताना हाव कसन एक अल्प बुद्धी दावनस कसन तुगल स्तोत्र करचे दावा कसने करू दायना अतिदुःखतरं दीनं त्वद्भक्तं मामुपेक्षसे तत्कथं लोकबंधुत्वं प्रभो लोके व्रतागतम् अशीची देवाले प्रार्थना करतो अतिदुःखतरं अत्यंत दुःख पावत असेल तसं हाम तशीची दीन दावन घेऊन तुगल सन्निधानांतू असेल तशी प्रार्थना करताना तू म्हाका उपेक्ष करतवे तिरस्कार करतवे मिगल विचारान तिरस्कार तू करना तशस्तना कंची गतिरी हांव केलेलं तसली एक हे सर्व कार्य न्ही पुरा प्रथागतम एक व्यर्थ दत्तले म्हणून सांगून घेवन देवा लगी निमून घेतगे पुनः ते वाल्मीकि सांगचेक आरंभ करताच की हे दृढधर्म रायाक इत्यभिष्टूय भूमानं द्विजस्तौ यस्तौ हरे पुरः अदाकर्ण्य हरिर्वाक्य ममाच जरदस्वनः अशी इतली पूरा विचार सांगिल नंतर त्या वेळारी देवल सन्निधानांतू सर्व विचारणी प्रसंगी नंतर देव उल्लोचक आरंभ करतगे कसन म्हणता म्हणून सांगणारी परमात्म सांगता सम्यक संपादितं वत्स यत्स्वया चरितं तपः किमिच्छसि महाप्राज्ञ तपोधनवदस्व मे तू केलेलं तसले सर्व तपस्सस्य पुरो प्रत्येक तुव चांगरीतीर तू आचरण केलेलंस तसे असताना तू कसन तुक जावका म्हणून सांगून घेऊन हे तपस्स केलेले सांग रे म्हणून सांगून घेऊन निमगीन घेतस तसे असताना तत्तेहम वितरिष्यामी तू कसं निमगीत बळया त्या हांव तुका अनुग्रह कोण दिता तू केलेलं तसले तपस्सा कोण घेऊन संतुष्ट दलर असाम एतादृशं महत्कर्म न केनापि कृतं पुरा असल एक उग्र तपस्सु कोणेदारीची करणी म्हणून सांगेत हाजी बशी पुढे तू केलेलं तपस्सान करताना भारी एक संतोष दलरस मक्का म्हणून म्हणता तेन्ना सुदेव विंगड कसाने निमगिनाके इति प्रियोसि हे नाथ दीनबंधो दयानिधे सत्पुत्रं देहि मे विष्णु पुराण पुरुषोत्तम अशस्तना देवालगे क निमगित केतो कसने म्हणून सांगणारी सत्पुत्रं देहि चांग जावनशील तसले पुत्र मक अनुग्रह करी देवालग विंगड कसने निमगिना केतो देवा केवल मक्का सत्पुत्र चांग जावनशील तसले पूत मक अनुग्रह कोंदी म्हणून सांगून घेऊन देवाले सन्निधानांत प्रार्थना करता हरे पुत्रं विनाशून्यं गार्हस्थ्यं मे न रोचते इति विप्रवच श्रुत्वा जगाद हरिरेश्वरः देवाले म्हणत की पुत्रं विना शून्यं गार्हस्थ्यं हे गृहस्थाश्रम एक पूत ना म्हणदरी शून्य इव भाति शून्य म्हण केजी दावन घेनस विंगड कसने तंतु भितरी एक तिरुण म्हाका दिसना असतना हें एक म्हाका गृहस्थाश्रमांतू विशेष दावन घेवन दावका म्हण कसन म्हळ्यार सत्पुत्र दावका म्हण सांगून घेवन देवा लगी निमगून घेतगे तेन्ना देव सांगतकय अधेयमपि ते सर्वं दास्ये पुत्रं विना द्विज
तव पुत्र सुखम वत्स विधात्रानी निर्मितम जसतना ब्रह्मान कसन केला म्हणून सांगते प्रत्येक एक हणे बरह म्हणून म्हणतात म्हणताना ह्या कंचेची देवान कोणाला वैरी एक द्वेषान बरोचे नाही अथवा कंचे ರೀತಿಯ ದೇವಾನ್ ಬರುತ್ತಸಲ್ನೆ ತಗಲೆ ಪೂರ್ವಜನ್ಮ ಕೃತಪಾಪಾನ್ಕಿ ಪುಣ್ಯಾನ್ಕಿ ಅಥವಾ त्या एक कुलांतू केलेलं तसले कसनकी एक चांग जावन सिलकी वाईट दाव सले कार्याचे अनुगुण दावन घेऊन देवान ते एक विधी बरह म्हणून ब्रह्म हणे बरह म्हणून म्हणतात ते देवान बरोत तसले अशें आसतना ब्रह्मान तुगेले एक कपलांतू पुत्र सुख म्हणून सांगून घेऊन तुका बरयलें ना तुका दिलेलं ना तशी तुगेल हांतू तुगेल हा एक ब्रह्म बरह हांतू कसन पुरास प्रत्येक हांव मना भितर चिंतन करून घेतला पडेल हांवें तशें आसतना त्वदीय बालफलके वर्णा सर्वे मयेक्षिताः तत्र नैमास्तिते पुत्र सुखम सप्तसु जन्मसु तुगेले एक हणे बरह पडयत आसतना कसन दिसता म्हणून सांगल्यार 7 जन्म पर्यंत तुका पुत्र सुख म्हणून सांगून तसले एक दुःख ना म्हणून सांगून घेवन हंतू भितर बरयल्लें आसता तशें आसतना तुका हांव तुव सत्पुत्र देही निमगिलल तेदना तुका हांव कशी दिवचें म्हणून सांगून घेवन अशी त्या वेळार निमून घेतगे इत्याकर्ण हरेर्वाक्यम विज्जर निर्घात निष्ठुरम सपपात मही पृष्ठे छिन्न मूल इवद्रुमः ह्या इतले विषय ऐकल तेदना 4000 वर्ष पर्यंत एक चरडू दावका म्हणून सांगून घेवन मनांत दवरून घेवन ते देवालय सन्निधानांतू दीनदावन घेवन तपस्स केलें तपस्स केलें तसले हक्का देव येद्र येवन रबला देव येद्र येवन रबिल तेदना एक निमगिलल तेदना देवान कसन केल्लें म्हणून सांगणारी तुगेली एक विधी एक लिखित कसन म्हणून सांगणारी तुका 7 जन्म पर्यंत पुत्र सुख ना म्हणून सांगून म्हणलें तेदना तक कसन म्हणटा म्हणल्यार छिन्न मूल इवद्रुमः एक व्हड वृक्ष अशें पुरो वृक्षाक आधार म्हणून सांगल्यार कसन म्हणून सांगल्यार ताजी मूळ पाळ म्हणून म्हणटा आमी त्या एक छिन्न मान सोडले म्हणून दयारी अथवा पाळ काडले म्हणून दयारी तक कसने पेट्टू जालें म्हणून दयारी खंयचे रितीरी एक वृक्षाक बरनाश आसता की त्या रितीरी हंगा देवान सांगिल्लें तसलें उत्तर ऐकून घेवन सपपात मही पृष्ठे थंयची भुंयतू पोण पडले केतो पोण घेवन त्या वेळार वज्र निर्घात निष्ठुरम वज्रायुध दुखून घेवन मारला म्हण केदल्ले की तितले हे दावन घेवन त्या मना भितर दुःख दत्तची तो पडलागे पतिं पतितमालोक्य प्रमदाचित्त दुःखिता पश्यन्ति स्वामिनं पुत्रस्पृहा शून्यावरोदत अशें सून घेवन हंगा बामूण दरीची पडला पोण आसता ती पोण आशिल्ली तेदना तागेल बायल दरीची गौतमीक मना भितर भारी एक दुःख दत्तगे दुःख दावन घेवन एक कसन करचें म्हूण सांगून घेवन पुत्रस्पृहा म्हणून सांगिल्लें तसलें एक तसली एक मना भितर आसून घेवन पुत्र प्राप्ती म्हणून सांगिल्लें तसलें तांगेले मना भितर आशिल्लें तसलें आशे निराश जाल्ला म्हणून सांगून घेवन कसन एक तो दुःख दावन घेवन आसता तसलें तें एक दुःख पडोवन घेवन ती दरीची मना भितरी दुःख पावतके दुःख पावन घेवन मुखार वचून पश्चाद्धैर्यं समालंब्य सावोचत पतितं पतिं ती धैर्य घेतके धैर्य घेवन तिगेल्या बामणाक उलोवचेक आरंभ करता समाधान करचेक आरंभ करतके अशी एक हे अधिकमास महात्म्य म्हणून सांगिल्लें तसलें हांतू आमी चिंतन करतना दृढधन्माले पूर्वजन्म वृत्तांत म्हणून सांगून घेवन आमी पळयत आसतना त्या वेळार थंय वाल्मिकीन ताका सांगिल्लें तसलें एक वृत्तांत आमी आयकल्लो आसाच अशी हाजे मुखारी ती कशी खंयचे रितीरी ताका समाधान करता त्या विचारधारेची मुखावेल हांतू आमी चिंतन करुया 5 दिवस आमी कसन आयकल्लो आसाच की हे सर्व ते हरिगुरू चरणा भितरी अर्पण करतस श्री कृष्णार्पणमस्तु।